मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयले वाचपायच्या ह्या प्रवाद इज्रायल प्रजे सांगून आसा. पळया जशेच्या मळात ताणें कमरो पुडतलो, देवाचो आत्मो ताचे थंय वस्ती करतलो. बूद जाणवाय शणेपण इसर पवित्रत्म्याची दिणी ताचे थंय आमकां पळोवंक मेळटली. सगळ्यांक तो शांती नितीन चलन व्हरतलो. ताच्या काळासर मनजाती एकामेका दुखय नासतना शांतीन जियेतली. सगळे लोक ताका सोदून वेतले असलो प्रवाद करून आसा. कितें पुराय ह्या प्रवादीन प्रवाद करून सांगलें तें सगळें जिच्या जिवितांत जारी जालें. जशें जनसलो बापूय दाविदाचो आनी जेजू दाविदाच्या कुटुंबांत जल्मलो. पवित्रत्म्याच्या स्पिरितान भरून ताणें आपलें मिसां सुरू केलें. लोकां सताच्या नितीच्या मायामोगाची वाड ताणें दाखयली. मायामोगान जियोंक ताणें लोकांक उलो दिलो. राग द्वेश सांडून एकामेका बोगसून शांतीन जियोंक ताणें शिकयलें. आनी सगळे लोक ताका सोदून वेतले ताचें ताण बरेंपण जोडच्याक. तर जेजूक आमच्या जिवितांत आमी स्विकार केल्या. जेजू आमचें तें सेन्स करता, आमकां मोगाचें शांतीचें व्यक्तित्व करता आनी ताच्या आशिर्वादांनी तो आमकां भरता असलो संदेश हें पयलें वाचप आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या वांजेलांत जेजू सर्गेच्या बापाक अर्गां दिता. सर्गेच्या बापान सर्गेचे संगती ल्हानां उडापे केल्ले खातीर हो आमचो देव सादे बोळे लोकांक कालते लोकां लागीं सरता. तांकां सर्गेच्या राजा गूड कळीत करता. देव गर्वे अहंकार्यांक पयस करता आनी ल्हानांक तो वयर उबारता आनी दंदिरव्यांनी भरता. मरी माय कालती जाली सादी जाली त्या दिवस सर्गेच्या बापान आपल्या पुताचे आवय जावंक विंचून काडलें. जेजू ह्या संवसारांत आयिल्ल्या वेळार जेजून आपोसलां विंचून काडतना क्रिस्तांक ताणें विंचून काडूं ना, सादे बळे खालते लोकांक ताणें विंचून काडलें. जेजूचो फाटलाव गिरेस्त लोकांनी करूं ना, सादे बळे लोकांनी पातकी लोकांनी सुंकगारांनी ताचो फाटलाव केलो. तर हें सगळें आमकां दाखोवन दिता की देव सादे बळे आनी कालते लोकांक चड पसंत करता आनी आपली आशिर्वादां तांचेर वता. त्या देखून जेजू आयच्या वांजेलां सांगून आसा, भागी तुमचे दोळे आनी तुमचे कान जे तुमी पळयता. जायते जाण पळोवंक आसले तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. भागी तुमचे कान तुमी आयकता तें जायते जाण आयकूंक आसले तांकां आयकूंक मेळ्ळें ना. ह्या उतरां मार्फत जेजू आमकां सांगता की आमी देवा मुखार सादे बळे कालते जाल्यार देव आमकां चड लागीं जाता आनी सर्गींचे संगती आमकां उडापे करता आनी आपले आशिर्वाद आमचेर वता आनी ताचें दर्शन आमकां भोगूंक फावो करता. त्या देखून सादे बळे कालते जावन आमी देवा मुखार आयिल्ल्या वेळार हें सगळें आमकां भोगूंक फावो जाता असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेलांत आमकां दिवन आसा.